भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. जेजू क्रिस्त थंय मोगाच्या भवनांनी भयणीनो, आज आयतार आमकां सोमेस्तांक व्हरतो दीस जावन आसा. सोम्या जेजूचें पुनरुत्थान आमी ह्या दिसा हर एका आयतारा समारंभताव आनी वो व्हरतो संतोश जावन आसा हर एका क्रिस्तावांक. आज मोगाचें न्हू, तुमचे खातीर हांव बरें मागता. सर्वेस्वर देव आयच्या दिसा तुमी आशेवचें सगळें तुमकां फावो करूं दी. तुमकां ताच्या बेसावांनी बरोवन दी आनी तुमी करची ती मिन्नत वावर ताचेर ताची दराळ आशिर्वादां वतूं दी म्हणून तुमचे खातीर हांव विशेष तरान आयच्या दिसा मागता. मोगाचें न्हू, आयच्या दिसाची तिनी वाचपां आमकां हो संवसार सगळो व्यर्थ ह्या देखून हाका लाभून रावनाकात. सर्गींचेर तुमी दिश्ट घाला. सर्गींचे वस्तूंचेर तुमची आशा तुमी दवरूंक जाय. वय मोगाचें न्हू, आयच्या पयले वचप आमकां सांगता उपदेशकाच्या ग्रंथांत काडिल्लें तें अध्याय 1 वळ 2 अशें म्हणटा, व्यर्थस व्यर्थ, व्यर्थस व्यर्थ, सगळें व्यर्थ. वय मोगाचें न्हू, आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना हो संवसारच आपणा सोमल्या परी आमी जियेता. पूण ह्या संवसारांत आसले हर एक वस्तू जर आमी पळोवन जाल्यार ते आज आसले फाल्यां बदलातात. ल्हान आसले व्हड जातात, व्हड आसले ल्हान जातात. वय मोगाचें सगळें परिवर्तनशील ह्या संवसारांत आमी आशा दवरूंक नजो. त्या देखून उपदेशक ग्रंथ म्हणटा, उडास दवर, तुवें आज आशेवन करचें कितें आसा, फाल्यां तें व्यर्थ जावन वेतालें.
त्या देखून तुझी आशा दवर सर्गींच्या त्या दिरव्यांत. वय मगाचे न्हू आमकां उडासे जय अलेक्झांडर द ग्रेट. खाली 23 वर्सां तो जियेलो. ताचे 23 वर्सांच्या प्रायीन ताणें कितलो व्हडलो संवसारच जितलो ताणें आपणाचोच केलो. पूण मरता आसतना खंय ताणें म्हणलें म्हज्या हाताक बांदी नाकात, हात म्हजे उक्ते आसूनय ते ताचे वयर वस्तूर घाली नाकात. कारण इतलेंच तो सगळो संवसार त्या हातांनी तो चिकलो. जाल्यार मेल्ल्या उपरांत तो ताचो खाली हात खाण घेवन तो गेलो. ह्या संवसाराचें कितेंच ताका व्हरूंक मेळोंक ना. वय मोगाचें न्हू आमी उडास दवर जाय. हो संवसार सकड ताचे वस्तू व्यर्थच व्यर्थ. त्या देखून आमची दिश्ट आमी ती सर्गाक दवरया. आयचे दुसरें वसप आमकां सर्गींच्या देण्या पासून आमचें जीवन कशें सारी जाय म्हणल्या विशयंत आमकां दाखोवन दिता. त्या देखून संवसारी वस्तूंक तुवें पाठ करूंक जाय. हर एक संवसारी वस्तूक तुवें आशेवच्या बदलेक ते शाश्वत न्हय जाल्ल्या वरवीं तुवें ती पयस करूंक जाय. पयली संगत आयचे दुसरें वसप सांगता इम्प्युरिटी. वय मोगाच्यानो आमकां सदांच पवित्र जावन जियोंक देव आपयता. केदाळा आमी असल्या पातक करता, अश्लीलपणाचे पथकान जियेता, तवळ आमचो आत्मो मेळो जाता, आमची कूड विबाड जाता. त्या देखून हर एक तें इम्प्युअर आसा तें तुमी पयस करी जाय म्हूण आयचें दुसरें वसप आमकां कळीत करता. तितलेंच न्हय मोगाच्यानो लेखावरती आशा जावंक पुरो ती पयशांची, आशा जावंक पुरो ती सोऱ्याची, या आशा जावंक पुरो असलेल व्यभिचाराची. हे सकड मनशाक विबाडून सोडता. ही आशा मनशाक खंडीत जावन देवातावन पयस करता. त्या देखून दुसरें वाचप सांगता असली आशा तावन तुवें पयस रावस जाय. पाड चिंतना ती सोडून सोड. दुसऱ्यांनी मोरा जाय, दुसऱ्यांचे नाश जाय जाय, दुस्मनाचो सत्यानाश जाय जाय म्हणून तुजी चिंतना ती आसतना ती पयस कर. वय मोगाचेनो अपस्वार्थ तुजो स्वार्थच तुज्या पडण्या कारण जाता. त्या देखून तो पयस कर म्हणलं आयचे दुसरें वसप आमकां पवित्रपणाक आपयता. ही सकड पातकां तुज्या जिणयेंत ती रोंबोन आसात, ती उमटून काड आनी पयस कर. तवळ तूं एक बरो मनीस जातलो. देवा सारको मनीस तूं जावंक. तर मोगाचेनो आयचें दुसरें वसप आमकां हेंच शिकयता. संवसारी वडण्या तावन, संवसारी चिंतना तावन, लेखावर त्या आशे तावन तूं पयस राव. आयचें तिसरें वसप कितलें वर्तें वांजेलाचें जावन आसा. एकलो येवन जेजू कडेन विचारता, म्हज्या भावाक सांग आमचे मदें वांटेकरण दिवंक. वय मोगाचेनो तवळ जेजूच्या काळार वांटे कशें करतले ते नियमशास्त्रां प्रकार ते वांटे करतले. मालगड्या पुताक 3 वांट्यान 2 वांटे मालगड्या पुता दितले आनी 1 वांटो दुसऱ्या पुताक. जर चड भुरगीं आसल्यार सकडांकी मेळच्या वांट्यात जावन 1 वांटो सडतीक मालगड्या पुताक ते दितले. त्या देखून हो धाकटो भाव जावंक पुरो ह्या व्हडलो तो येवन सारता, म्हज्या भावाक सांग म्हाका वांटेकरण दिवंक.
जेजू ताका एक काणी सांगता. तो सांगता एका ग्रेस्त मनशाक मस्त मेळ्ळें. ताच्या भाटांनी बरोन बरोन ताका खाण जेवण मेळ्ळें. तो वळू तो चिंता, हांव आणकी बरें करतलो, आणकी ग्रेस्त जातलो, आनीकी मस्त ग्रेस्त काय म्हाका येतली. असल्या चिंतनांनी तो पडोन आसतना देव कितें म्हणटा, आयच्या राती तुजो आत्मो हांव पाटी वय मोगाचें न्हू. जेजू सांगता तें सत. आमच्या जिवनाचें तें खरें सत जावन आसा. कित्याक तें सत मरण जावन आसा. ह्या संवसारांत आयिल्ल्या हर एकल्या मनशाक एक दीस मरोंक आसाच. त्या देखून तुवें ह्या संवसारांत तुजी पुजा करिनाका, तुजी दिरबी पुजोवन सोडिनाका. ह्या संवसारांत तूं हें सक्कट दवरशी जाल्यार एक दीस केवल तुजो आत्मो तुवें केल्लें सक्कट नासाक तुका व्हरपायतली. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसाराची लेखावरती आशा देवातावन मनशाक सदांच पयस करता. मोगाचें न्हू. मरण सत जावन आसा. त्या देखून आमी क्रिस्तांवांनी ह्या संवसारांत जियेतल्यांनी सर्गी वयर दिश्ट लावन आमी थंयसर कितें आमकां मुखार मेळोवंक आसा त्या विशयेंत चिंतून आमचें जीवन आमी सारी जाय. केदळा आमी सर्गींच्या वस्तूंचेर आमची आशा दवरता, तवळ खंडीत जावन आमचें जिवीत नंदन जातलें. मोगाचें न्हू. त्या देखून आमी ह्या संवसाराचे चिंतना पयस करया. एक मनीस आसलो पळय, ग्रेस्त जालो एका दिसाळें, आनी तो ताच्या ऑफिसाच्या भितर बसून ताची बडाय करनासलो, आपणाचेच विशयी चिंतून नासलो. तवळ तो सडनली ताच्या मुखार एक मनीस आयिल्लो पळयता. तो म्हणटा, तुवें आवाज करिनासतना, म्हज्या दाराक नॉक करिनासतना तूं कसो हांगा येवन पावलोय. ताका तो म्हणूंक लागलो, हांव खंय वचूंक आशेता थंय हांव वशेत. कित्याक म्हळ्यार म्हाका आनी इल्ल्या वेळान तुजो आत्मो व्हरूंक आसा. तवळ तो ग्रेस्त मनीस म्हणूंक लागलो, खंय म्हजे कोरडाचो अर्दो वांटो हांव तुका दिता, म्हाका आनी एक म्हयनो म्हणसर जियोंक दी. तो म्हणूंक लागलो, खंय ना, तुका एक म्हयनो दिवंक जायना, तुजे पयशे म्हाका नाका. तूं म्हजे कडेन आशिल्लें सक्कट काण घे आनी म्हाका एक दीस दी. ताणें म्हळें, ना, तुका आसा खाली एक मिनीट, तुका कितें करूंक आसा तें तूं कर. तवळ तो ग्रेस्त मनीस वचून बरयता. मोगाचें न्हू. हांवें सगळें जीवन संवसाराचे वस्तू वट्टू घालूंक केले आनी हांव ग्रेस्त जालो. तुमकां हांव एक शिकोवण दिता. हें सक्कड म्हाका आतां म्हज्या मरणाच्या वेळार उपकारना. त्या देखून तुमी कोण पुजा करतात, संवसारी वस्तू वट्टू घालतात, तुमकां हांव सांगूंक आशेता, दुबळ्या धाकट्यामध्ये वांटून तो संतोष जर तुमच्या काळजाचो जाय जाल्यार सर्गी खंडीत जावन तुमी दिरबी पुजयतली. तवळ तुमकां मोरोंकी व्हरतो संतोष जातलो. वय मोगाचें न्हू. जेजू आज आमकां हें शिकयता. संवसारी वस्तूक लाभदोवच्या बदलेक सर्गींच्या वस्तूंचेर दिश्ट घाल. सर्गी पळय, ह्या संवसारी वस्तू शाश्वत न्ही. परिवर्तन संवसारार हें खंयचेंय शाश्वत न्ही. त्या देखून शाश्वत कितें तें जावन आसा सर्गींचें राज. आनी त्या सर्गींच्या राजाक पळोवन तुजी जिणी तूं बदली. आतां आमी गायनांत भाग घेवया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया.
कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयतसा तुका पळयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका पळयतसा तुका पळयतसा कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो कष्टांनी नश्टां सांप्रल्यानो मोतीची इजा भोगतेल्यानो शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा शांतेच्या बंदरांत आपल्या गोपान तुमकां तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवस सांडून रोडून बसच्या पातकाच्या कणकान बुडून आसच्या पुरवस सांडून रोडून बसच्या विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा विश्वास फांकोन रक्षण दिवच्या तुमकां तो आपयतसा मनशा कुळाचो रक्षक जेजू तुका आपयतसा तुका आपयतसा. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका हाय कोलेस्ट्रॉल आशिल्लें आनी त्या वरवीं हांव मस्त कश्टून आशिल्ली. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ली. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव ताचे खातीर मागून आशिल्ली. आनी आतां देवाचे दयेन म्हजें कोलेस्ट्रॉल लेवल उणें जालां आनी आतां हांव बरी आसां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6 वर्स 2. म्हजी दया कर सर्वेस्परा, कित्याक म्हजें बळ विरोन गेलां. म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा, कित्याक म्हजी हाडां शिरशिरतात. प्रेज द लॉर्ड. पेरमन्नूरतावन एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका मस्त वर्सां तावन गॅस्ट्रिकाची पिडा आशिल्ली. कितले वकात केल्यार तें घून जायनातलें. तवळ हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नाशिल्ली. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान हांव भाग घेवन आशिल्ली. आनी आतां देवाचे दयेन म्हजी ती गॅस्ट्रिकाची पिडा घून जाल्या. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 30 वर्स 2. सर्वेस्परा म्हज्या देवा, हांवें तुका उलो मारलो आनी तुवें म्हाका बरो केलोय. आतां आमी कीर्तन उसारया आनी 2 टेस्टमनी आयकुया. Psalm 121.
पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयतावन येता म्हजो आधार, सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आधार. ताणे रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय निसरूंक दिवचो ना, जो तुका राखता तो निधाना. ना इस्रायलाचो राखणो निधाना जेमेना, सर्वेस्पर तुजो राखणो तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा, दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना, आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो पूत भायल्या गांवांत कामाक ट्राय करनासलो. कितलें काम ट्राय केल्यार ताका काम मेळनातलें. काम मेळल्यार थंयसर फूड आनी ताका रावचें कशेंच ताका समज जायनातलें आनी ताका काम सोडिचें पडटलें. आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसारनासलीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत म्हज्या पुताक एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो कर देवा म्हणून सक्रामेंतांत उंड्या रुपार हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव गळगळ्यांनी रडोवन मागून आसलीं. आनी आतां देवाचे दयेन म्हज्या पुताक एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जाला. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 9 verse 9. दग्ध भोगतेल्यांक सर्वेस्पर एक भद्र आसरो तांच्या कश्टांच्या वेळार. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या घोवाचे आनी नातवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो घोव कठीण हुशार नासतना पडलो आनी त्या वेळार हांव कंगाल जाली आनी सदांच हांव 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसलीं. तशेंच त्याच वेळार म्हजो नातूय हुशार नासतना पडलो. कितें करचें म्हणून म्हाका कळ्ळें ना. देवाचेर आशिल्लो भरवोसो सांडिनासतना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तशेंच सदांच 3:15 ते 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान हांवें भाग घेतलें. आनी आतां आज्या पितरान म्हणल्या बरी सक्रामेंतांत हजर आशिल्ल्या जेजू मारिफात म्हज्या घोवाची भलायकी तशेंच म्हज्या नातवाची भलायकी बरी आसा. येदें व्हडलें आजाप म्हज्या नातवाच्या जिवितांत तशेंच म्हज्या घोवाच्या जिवितांत केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. Psalm chapter 18 verse 6. म्हज्या आकंतांत सर्वेस्पराक हांवें उलो मारलो आनी म्हज्या देवाक हांवें बोब मारली. आपल्या मंदिरांतावन ताणें म्हजो ताळो आयकलो आनी म्हजी बोब ताच्या कानांत पडली. प्रार्थुया. सर्गेंच्या आमच्या मोगाळ बापा, तुवें हो संवसार सोबीत रचलोय आनी मनशाच्या आदीन दिलोय. मनीस हो संवसार पळोवन संतोषून तुका वाखाणून दी म्हणून तूं आशेलोय. पूण आप स्वार्था खातीर मनीस आज तुका विसरून गेला. तुवें दिल्लें सर्व आपणाचेंच म्हणून चिंतून तुका निसा देवाक सोडून आज मनीस सोलून आसा. मोगाळा बापा, तूं आमचेर दयाळ दिश्ट घाल. तुजे काकुळतीचें बोगसाणें आमा समेस्तांक तूं दी. मोगाळा बापा, आज विशेश तरान हांव मागता म्हज्या भाव भयण्यां खातीर ऑनलायन आशिल्ल्या हर एकल्या मनशाक तूं तुज्या आशिर्वादांनी आनी देण्यांनी बर. तांच्यो गरजो तूं तांकां दी. तांचें काम तांकां सुपळ कर. तुज्या आशिर्वादांनी आनी देण्यांनी बरें काम करूंक तांकां उर्बा दी. सर्गींच्या वस्तूंची आशा सोडोवन दी. सदांनीत प्रेरीत जावन मागण्याच्या स्पिरितान तांचें जीवन तूं नंदन कर. तांची पिडा आनी सर वायट पयस कर. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचनो आमची अनाउन्समेंट्स ह्या परी आसात. आज ऑगस्टाच्या 3 तारखेर आयताराचो दीस जावन आसा.
विशेष आराधन 2:45 तावन 4 वरां पर्यंत सगळ्या कुटुंबादारा खातीर खळनासतना ह्या आराधनेंत आमी भाग घेवया. तशेंच ऑगस्टाच्या 7 तारखेर म्हयन्याचो पयलो ब्रेस्तार चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट विशेष आराधन आसतले संजेर 7 तावन 9:15 मुशेर. सगळ्या भुरग्यां खातीर आनी तरणाट्यां खातीर विशेष मागणे आसतले. खळनासतना भुरगीं तरणाटी बॉम्बेंत आसली वत्तायचे आपणे जावन आसा. येया आनी सोम्याची दैवीक सकत अनुभव करया. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू, ऑगस्टाच्या 9 तारखेर ऑगस्ट 9 सोनवाराच्या दिसा एका दिसाचे कन्व्हेन्शन आसतले सत्यागिरी डॉमिनिकन रिट्रीट सेंटर इगतपुरी ह्या सुवातेर. वेळ जावन आसा सकाळी 9 वरां तावन संजेर 4 वरां पर्यंत. ह्या एका दिसाच्या कन्व्हेन्शना खातीर चर्च ऑफ सेंट जोसेफ द वर्कर बँड्रा ईस्ट ह्या सुवातेंतावन आमी बस अरेंज केला. कोणाय की हे बसाचे फॅसिलिटी यूज करूंक आसा जाल्यार 9702957091 ह्या नंबराचेर तुमी संपर्क करियेत. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू, ऑगस्टाच्या 4 तारखेतावन एक नवी मांडवळ 2:45 तावन 4 वरां पर्यंत लूक चॅप्टर 24:31 तेदना तांचे दोळे उक्ते जाले ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करतले. हांव देव आमकां जण एकल्याक आशिर्वादांनी बेसवांनी कृपेन भरून दी. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. लॉर्ड एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुतान ताचें ड्रायव्हिंग लायसन्स पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासली. तशेंच सदांच 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन तो ताच्या ड्रायव्हिंग लायसन्सान पास जाला. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या पुताच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 22:19 पूण तूं सर्वेस्परा पयस रावा नाका, म्हज्या बोळा म्हाका कुमोक करूंक तुर्त कर. प्रेज द लॉर्ड. मेरी म्हणले बायन आपले साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या पुताच्या फ्रेंडाक कॅनडांत एक बऱ्या कंपनींत काम मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान म्हज्या फ्रेंडाच्या पुता खातीर उसार नासली. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव ताचे खातीर मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन ताका एका बऱ्यांतल्या बऱ्या कंपनींत काम फावो जाला. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46:1 देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकंतच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो पूत कालच्या दिसा कठीण हुशार नातलो आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार विजडम चॅप्टर 16:12 हांव कळनासतना उसार नासली. तशेंच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाच्या दयेन म्हज्या पुताक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 16:12 कित्याक कसलोच आलो पलवल लेप तांकां बरी करूंक सोकोंक ना. बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली. प्रेज द लॉर्ड. एकली बायन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, हांवें BA ई-कॉमर्स आनी सोशियोलॉजी सब्जेक्ट्स घेवन गेल्लें आनी त्या सब्जेक्ट्सांत हांव बऱ्या मार्क्सांनी पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासली. तशेंच सदांच 3:15 तावन 4 वरां पर्यंत चलच्या पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आतां देवाचे दयेन हांव म्हज्या एग्जामांनी बऱ्या मार्क्सांनी पास जाल्यां. येदे व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 46:7 दळबरांचो सर्वेस्पोर आमचे सोवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे.